आलय उडीच्या पाळण्यातले माझ्या मनाचे बाळक आलय गायतना घेवचे तुवें हे खुशी ते खुशी मनाचो सुप्त उलो म्हज्या आयकूंक येवपी फक्त तुकाच मनाचो सुप्त उलो म्हज्या आयकूंक येवपी फक्त तुकाच आनी वाजुदी पालवांत तुज्या म्हज्या पावलांचे कुंबूर अशे म्हज्या प्रस्थानाचे वाटेक खंतीचे लावन दोळे हुमक्यून दुखनाका गळून अशे म्हज्या प्रस्थानाचे वाटेक खंतीचे लावन दोळे हुमक्यून दुखनाका गळून निदिल्ल्या बाळकाक नाका जागून निदिल्ल्या बाळकाक नाका जागून म्हज्या मुळांत आत्मनिश्ट व्यक्तिमत्वाचोच एक भाग अशें म्हाका दिसता ह्यो कांय ज्यो हांवें कविताच्यो बरयल्यो त्यो त्या चिंतनांतल्यान त्यो आयल्यो मुळांत पिंड म्हजो कसो घडपाक लागलो रामाणी स्वता आत्मनिश्ट कवी पांडुरंग भांगी आत्मनिश्ट स्वताच्या अनुभवाक हे सगळ्यांत चड म्हत्व दिवप आनी सामाजीक आशयाच्यो कविता बरोवं ना अंतर्मुख जावन तांणी चिंतन तांचो पूर्णूच चिंतनशील ताका लागून ते स्वताचूच रमून तांणी त्यो तशे तरेन कविता तांणी बरयल्या पूण त्या तांच्या हळूहळू म्हणजे रामाणीच्या संपर्कान आयल्या उपरांत म्हजेर हळूहळू तांचे संस्कार घडपाक लागले की तांची जी वैचारीक बैठक आशिल्ली ती तांच्या पत्रांतल्यान म्हजे मेरेन पावताली तो इम्पॅक्ट खंय तरी म्हजेर हळूहळू ज्या जेन्ना म्हजी पाटी सामकी कोरी आशिल्ली तेन्ना त्या पाटयेचेर तांची जी पत्रांतल्यान जे कविते संबंदांतले साहित्य संबंदांतले विचार येवपाक लागले ते थंय कोरून रावपाक लागले त्या पाटयेक आनी त्या संस्कारांतल्यान म्हाका कविते कडेन पळोवपाचो वेगळो दृश्टीकोन मेळ्ळो दुसरी रविंद्र बाबाची म्हाका रविंद्र बाब इजिली अवेलेबल आशिल्ल्या रविंद्र बाबा कडेन हांव दर आयतारा बसतालो त्या काळांत म्हाका दुसरो व्हडलोसो उद्योग नाशिल्लो म्हणजे फार्मासीच्या वेवसायान हांव मागीर परत उसरा आयलो तो काळ मदलो आशिल्लो तेन्ना वाचन करप आनी रामाणे कडेन पत्रवेव्हार करप आनी कविता करप हाज्या भायर वेगळो कसलोच उद्योग नाशिल्लो म्हणजे फुल्ली फोकस्ड हांव कवितेन उरलो तातूंत बुडून रावपाचें एक हें जालें ती वृत्ती